येवकार, हांव श्वेता गांवकर, सुरवेक हेडलायन्स. राज्यांत अपघातांची माळ चालूच. काल नेसाय सावन मडगांवां वचपी एक बस मोकली पार्क करून दवरिल्ल्या गाड्यांचेर. जाल्यार बोरी नॅशनल हायवे लागसार आशिल्लें एक झाड पडलें चलते दुचाकीचेर. डिझास्टर मॅनेजमेंटाचो उणाव आयलो उजवाडाक. हुस्किणी बांद आनी पांजरकोणीच्या पुलाचेर ठोकिल्लो कंटेनर 1 म्हयनो जावन गेलो तरीकय जाली ना दुरुस्ती. दिल्ल्या उतराक नेगार गेली PWD. किमान वेतनात सुदारणा घडोवन हाडपा खातीर खंय कामगार मंत्री करता घाई. 6 वर्सांत किमान दरांत वाड जावंक ना हे मंत्र्यांचे वक्तव्य खंय चुकीचें, म्हणटा गोंय राज्य उद्योग संघटना. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. काल रातयान नेसाय सावन मडगांवां वचपी एके बसीन रस्त्या कुशीक पार्क केल्ल्या 4 दुचाकीक आनी एके कारयेक धपको दिलो. उपरांत ही बस लागींच आशिल्ल्या एका दुकानाचेर व्हरून ठोकली. दादोसकाय दिवपी गजाल म्हळ्यार बसीन कोणाचो बळी घेतलो ना. किरकोळ दुखापतीचेर निबावलें. जाल्यार आयज सकाळीं बोरी नॅशनल हायवे लागसार आशिल्लें एक झाड अचकीत मोडून एके चलते दुचाकीचेर आनी हेर कांय गाडयांचेर पडलें. तुमी पळयतात की एक्सिडेंट जे आसात हे जायत आसात आनी एक्सिडेंट थांबपाची कमी म्हणटा तें जायना. हे एक्सिडेंट कित्या खातीर जाता एक्झॅक्ट कॉज म्हणटा तें अजुनूय कळना. एक जर ड्रायव्हराच्या मिस्टेकीन जाता या जे कोण मोटरसायकल चलयतात तेंची मिस्टेकीन जाता या एक एक फावट ड्रायव्हर जो आसा हो पिल्ली कारणान एक्सिडेंट जाता. म्हणटकीर नेमकें कारण एक्सिडेंट जावपाचें हें कितें म्हणटा तें कळना. असोच एक एक्सिडेंट जो आसा हो काल सांजचो 6:30 सुमार तुगेलो दवल्ले हांगा जालो. ती नेसाय साकून बस ही येताली, ही मडगांव येताली आनीक हे बसीन जेन्ना दवल्ले हांगा पावली तेन्ना ड्रायव्हराचो खंय तरी कंट्रोल गेलो आनी तेणें 4 मोटरसायकल्यो एक गाडी बलेनो गाडी एका धपको दिवन तेणें एक शॉपाकय धपको दिलो आनी हितून भितर मोटरसायकलीचे आनी गाडयेचे आनी शॉपाचें लॉस जालां. शॉपाचें चड लॉस जालां पूण गाडयांचें चड लॉस जालां. आनीक हेचे खातीर खुबशे जे 2 व्हिलर्स जे डॅमेज जाला हांकां खंय तरी खूब मार पडले कडेन आसा. कित्याक जे कोण आपूण रीण काडून या बँकेचे लोन काडून गाडी घेतात तांकां हो खंय तरी धक्को बसले कडेन आसा. आनी इतलेंच न्हय, जर हितून भितर जे 4 जाण मायनर इंजर्ड हितून खंय जालें ना पूण बेश्टे 4 जाण इंजर्ड जाल्ले तांकां कांयच जालें ना. ते थंयच्यान आपआपल्याले घर वचपाक गेले. पूण खंय तरी हांगा एक एक्सिडेंटाची कॉज सोदून काडपाची गरज आसा. आनीक दुसरें म्हणलें जाल्यार सद्याक मायना कुर्तरी पुलीस स्टेशनाचे जे PI आसा तेणी रोखडेच थंय आपल्यालो पुलीस स्टाफ धाडून थंय पंचनामो केलो आनीक सद्याक गाडी ज्यो आसा ह्यो पुलीस स्टेशनार हाडले कडेन आसात. आतां मायना कुर्तरी पुलीस सद्या इन्व्हेस्टिगेशन करतात. आतां पळोवचें पडटलें खंय म्हणल्यार इन्व्हेस्टिगेशन पावता तें. गोवा 360 खातीर दवल्ली साकून रमेश नायक राव. बोरी नॅशनल हायवे वयलें एक झाड मोडून एका चलत्या दुचाकीचेर आनी हेर कांय गाडयांचेर पडिल्ल्यान येरादारी आडखून पडली. लोकांक कितलोसोच वेळ तिश्टत रावचें पडलें. ह्या निमतान संबंदीत अधिकाऱ्यांची घाळपणां आनी बेजबाबदारपणांच दिसून आयली. आज सातांबर एक झाड बोरी हांगा एक झाड पडून एक मोटरसायकल पडलें. मोटरसायकल डॅमेज जाल्लो आसा ताका आनी एक बसीचेर झाड पडलें. तशेंच मुखार एक पोल पडून पोल तो फक्त व्हॅनाचेर पडले लॉरीचेर पडलेलो आसा आनी तशें लोकांक डॅमेज काय एकलो डॅमेज जाल्लो आसा. पूण ट्राफीक जे आसा ट्राफीक जाम जाल्लें आसा. 8 पर्यंत ट्राफीक जाम जे फायर ब्रिगेड आयिल्ले आसा ते आपलें काम करतात आनी ते क्लियर करपाचें ट्राय करतात. ही जे बोरी जे ब्रीज पर्यंत रोड आतां वायडनींग केला ना. लोकांचो डिमांड आसा की हो रोड आतां वायडनींग करचो बेगीन ही जी ट्राफीक आहा ती सुरळीत करची. आयज बरोबर 7 सुमार हांगा हो एक्सिडेंट जालो. ते गुलमोहरा झाड हांगा पडलें आमी एक्चुअली हे टॉप फॅक्टरी सदांच आमी पंचायतीचें रेजोल्युशन धाडलेली व्हडली व्हडली झाडां तुमी मारा कोण आमचे कोण आयकना. दुसरें म्हणल्यार सरकारा कडेन मागीर सांगतो पंच ना ते थोडी विनंती रोड वायडनींग जो पळय तुमी हांगा घेतला एनवायरमेंट सगळें जालां. बाबा एकाचें टेंडर करा. हांगा येयल्ल्या दिसा बाबा सांज सकाळ त्रास जाता. लोक सकाळचे कामां वयता येता आसतनाय तांकां त्रास जाता.
तेंची तेंका फॅमिली घरा कडेन रावता जावं ऑफिसाक तेंका टायमार पावची पडटा डेली आमकां आतां जवळ जवळ म्हाका दिसता 5 वर्स जाले आमी हो प्रॉब्लेम आमकां फेस करता हो रोड वायंडींग पळय सरकारान पळय ते स्टेप्स घेतले आहा ते एक्वायरमेंट जाल्ले आसा एक्वायर केला एक्वायर जाल्लो आसा लोकांक पयशे दिवपा ते जिल्ले आसा फक्त तेचो टेंडर जावपा म्हणून सांगता हांव ऑफिसांत आमी वचत तो फावटी मारीत आसता तो सरकारा कडेन मागीर कळकळीत विनंती कितें हो रोड पळय जो आसा हो वायंडींग करचो बेगिना बेगीन तशेंच हे टॉप कोला फॅक्टरी हे मालकां हांव खंय आहा म्हणून आमकांच कळना तो लंडन आसा काय खंय आहा म्हणून ही टॉप कोला बाबा एक तर ती चालू करा लोकांक जॉब द्या कितें करा आनी सायडीची पळय हे क्लीन ही जी झाडां आसा व्हडली तुमी आमकां पंच म्हणून आमकां आजूय लावन दिना कोण हे आमकां सेक्युरिटी आहा ते आमी कोण निवळ करून घेता डिझास्टर मॅनेजमेंटान पावसा आदलें कसलेंच काम करूंक नाशिल्ल्याचें तातूंतल्यान उक्तडार आयलें. झाडां झोपां वाडल्यांत, ती रस्त्यार आयल्यात, देखून येरादारीचेर ताचो परिणाम जालो. उजो पालोवपी दळाक रस्तो मेकळो करपा खातीर बऱ्योच खास तिगो काडच्यो पडल्यो. आज जे बोरये झाड पडून आनी एक गाडयेचे पोल पडून ट्राफीक जाम जाल्लें आसा. 16:07 एक इन्सिडंट जाल्लो. आतां 8:30 जाले आतां ट्राफीक जाम आसा. क्लियर करपाचें काम चालू जाल्लें आसा. पूण ही जी ट्राफीक जाम जाल्ली आसा ती ह्या वटेन अप टू ढवळे पर्यंत ट्राफीक जाम जाल्लें आसा आनी त्या वटेन बोरये पोलार पासून सुद्दां ट्राफीक जाम जाल्लें आसा. हो जो प्रॉब्लम आसा एक तर रोड वायडनिंगाचो लोकांक डिमांड आसा आनी दुसरें म्हटल्यार झाडां जी आसा ती कट करी म्हणून जे रोड सायडीक झाडां जी आसा ती कट करपा खातीर लोकांचो डिमांड आसा. हो जो प्रॉब्लम जो आहा असो बोरयेच्या रोडार की एक गाडी सुद्दां बंद पडली जाल्यार ट्राफीक जाम जाता. हे सारकें एक डिजास्टर म्हणल्यार जाता. हाचे खातीर गव्हर्मेंटान एक एक्शन घेवचें अशें लोकांची मागणी आसा आनी हो रोड बेगीन वायडनींग करून ट्राफिकाक सुरळीत करची अशें लोकांचो डिमांड आसा. बोरये आमच्या मेन जंक्शन पेट्रोल पंपा कडेन एक झाड पडलें आनी एका आमच्या तरणाट्याक माल लागला. आतांच हांव सेक्रेटरीक घेवन आमच्या बोरये साकून त्या बोरये ब्रिजा कडेन मेरेन जी झाडां आसा पळय न्ही आतांच आमी इमिजिएटली सर्वे करतले आनी मुखारलो प्रोसेस आमी चालू करतले. गोवा दिसपा खातीर कृष्णा नायक फोंडेकार. हुस्किणी बांद आनी पांजरकोणीच्या पुलाचें कंटेनरान नुकसाण केल्या उपरांत 1 म्हयनो जावन गेलो. अजूनय ताची दुरुस्ती जाली ना. ट्रक पुला पोंदच्यान काडल्या उपरांत रोखडीच दुरुस्ती करतले अशें PWDन उतर दिल्लें. मात अधिकारी ह्यो गजाली जाग्यार घालपाचे मनस्थितीत ना. गोरवांचे प्रस्नय सतावपाक लागल्यात. आज आमी आसात ते नॅशनल हायवे 17 जी हुस्किणी पास म्हणटा ह्या हाजेर आसात. गेल्ले 1 म्हयनो पयलीं हांगा व्हडलो कंटेनर पडलो आनी ह्या कंटेनरान उदकाची पायपलायन जी आसा ती उडयली. ज्या पुलाची जी एक सायड आसा ती उडयली आनीक सकयल पडोन 2 इंजर्ड आसले. त्या टायमार PWDन येवन हांगा सांगलें की आमी हे जे पुलाचो जो भाग आसा मोडलो वो रोखडो बांदून दिता म्हणून. हो जो पुलाचो जो भाग आसा मोडलो तो बेगीन बांदून घेवचे आमकां आनीक मुखार वचपा लायनाकात. आनीक त्याच बरोबर ही जी गोरवां हांगा जी त्रास करतात ह्या हायवेचेर जी त्रास करतात ह्या गोरवांचेरूय PWDन उपाय काडचो. हांगा पंचायत पळयना या म्युन्सिपालिटी पळयना. तेच खातीर हे सरकारान पळोवचें म्हणून लोक मागतात. कित्याक रोड टँक पडटा तर रोडाची हे तेणी पळोवचें PWDन अशें म्हणून लोक सांगतात. ना जाल्यार हांगा आमकां जायते एक्सिडेंट जे जातात हे पळोवचे पडटले. 7 ऑगस्टाक पुण्या वटेन वचपी एक ट्रक पाजरकोणी पावल्या उपरांत ड्रायव्हराचे गाडये वयलो नियंत्रण सुटिल्ल्यान न्हंयत पडलो. अपघाताक लागून उदकाची पायपलायन फुटिल्ली. ताका लागून थळाव्यांक 3 दीस उदक मेळ्ळें ना. जाणीव हो मुद्दो उपस्थित केलो ताका संबंदीत अधिकाऱ्यांनी सांगिल्लें. ट्रक काडल्या उपरांत उदका पुरवण वेवस्थीत जातली. एक मिनिट जालो आता सध्या PWD बांदूंक म्हणजे आता 1 मिनिट बांदूंक ना असं अनेक सुमार ट्रक पडलो आमकां 8 दीस उदक आसपा ना. हांव PWD मागता की आज बेगीन हे आतां बांदून घेवची म्हणून. रस्त्याक गोरी जे आसता तेंचे मातशे प्रॉब्लेम आसता रस्त्याक कितें अडमुकता गाडी अडमुकताय म्हणजे तेका गोरवांचो मात थोडो आतां उपाय करचो अशें हांव सरकाराक मागता. चड गोरवां उरता हिंगा चड करता रातची ते कांय नाय रातचे आसता ते रातचे बरें आमकां दीस पडना. बोरये हिसपान आज 1 म्हयनो जालो हे मोडल्यार आनी त्रास सगळा पडल्यार काम जालें. आजून तेणी कोणें सोद केलो ना की रेल बांदपाची वो कितें करपाची कांय एक्शन गेलो ना. बोरये हिसपान दिसता की जरी तर हेच्या मुखार आनी पळ जायत जाल्यार त्या उपरांत कुठलेंय
म्हणजे एक्सप्लेनेशन तातूंत ताबडतोब त्यांनी हेर बाजूची आनी सेफ्टी करची नाल्यार लोक आतां चोय फर्स्ट ऑफ ऑल गोरवांय बेजार घेताय आनी हिवूय मोडो हाल्या तरी कोण तरी पोळ जाय एक क्राक पडलो जाल्यार धाम मान येतले आनी मागीर तुमी कॉन्फरन्स करतले ना तेजे प्रिकॉशन बेटर दॅन क्युअर म्हणून त्या खातीर आमी पयले प्रिकॉशन घेवपाक जाय म्हणून पोस्ट फुडें कितेंय जास्त न्हू वाटेन जायतून जाल्यार मेक जालें तर मुगे रिक्वेस्ट PWD मागोता की जाता तूं बेगीन हे कोल घेचे आनी क्लियर करचे लोकांक भिरांत रातचे मोस्ट प्रॉब्ली नायट टायम चुकोवंक जाय रायट आसयताय आनीकूय तरी 2-3 जाय गेले जाय जाल्यार हेच्या मुखार कितें कोण घेतलो हेजें एक्शन केलो ना अजून कांय केलो ना गोवा 3 हायवे वयल्यान उस्किणी पाजे वयल्यान रमेश नायक रावत कोळ्ळी फोंड्यां नळांतल्यान मेळ्ळें उदक येता अशी थळाव्यांनी कागाळ करतकच गोंय प्रदूषण नियंत्रण महामंडळाच्या अधिकाऱ्यांनी ओपा उदका प्रकल्पाची पळोवणी केली. अधिकाऱ्यांनी चाचणे खातीर उदकाचे सॅम्पल घेतल्यात. फोंड्या खाणेपार न्हंय प्रदूशीत जाल्या आणि ते न्हंयचें उदक नळांतल्यान पिवपा खातीर वापरतात अशी कागाळ थळाव्यांनी दिल्ली. ह्या कागाळीच्या आदारान खाणेपार न्हंयचेर आशिल्ल्या ओपा उदका प्रकल्पाची पळोवणी केली. मिना खणींतलो गाळ हे न्हंयेत सोडटात देखून ही न्हंय दूशीत जाल्या. अधिकाऱ्यांनी ह्या प्रदूषणाची मुळां सोदून काडून जापसालदार आशिल्ल्यांचेर कारवाय करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. हांगा कोडली उदक क्लियर जाल्लें आसा आनी ओपामा तांबडे आसा तेजें सॅम्पलिंग घेतलेलें आसा. म्हाजी रिक्वेस्ट आसा सीएमा कडेन की हेजें तांबडे उदक जें येता जें जवळ जवळ 45% लोकांक सप्लाय जाता उपच्यान ते सगळ्यांक स्लरीचेर सप्लाय जाता आनी हेजेर इन्क्वायरी करची आनी खंयच्यान हें तांबडें उदक सोडलें गेलें वयता पळय न्ही तें पळोवचें आनी तेजेर कठोर कारवाई करची. WRDचो जो मायनींग एक्ट आसा तितूर बफर झोन आसा पयलीं 100 मिटर आशिल्लो मागीर बफर झोन जालो 50 मिटर पण आतां जर पळयत जाल्यार हांगा न्हंय आसा ती फक्त न्हंय आनी आमचो पीट आसा हो मायनींग पीट हो फक्त 10 ते 12 मिटराच्या डिस्टन्साचेर आसा. हेजें व्हडलें वायलेशन आसा. तेका लागून WRDन खरें म्हटल्यार ह्या मायनींग पिटाचेर क्रिमिनल ऑफेन्स घालपाक जाय आशिल्लो जो अजून मेरेन घातलेलो ना. तेका लागून हांव ती बी रिक्वेस्ट करता WRD कडेन की तेंच्यांनी हांगा ऑफेन्स बूक करचो आनी हो जो मायनींग पीट आसा तो रिस्टोर करचो. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. किमान वेतनात सुदारणा घडोवन हाडपा खातीर कामगार मंत्री आतानासियो बाबूश मोन्सेरात घाई करता. 6 वर्सांत किमान दरांत वाड जावंक ना हे मंत्र्याचें वक्तव्य चुकीचें. गोंय राज्य उद्योग संघटनेन आरोप केला. संघटनेन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक निवेदन सादर करून ह्या निर्णयाचेर फेरविचार करून संघटनेक विश्वासात घेवपाची मागणी केल्या. In 2016, when the government decided to club up the VDA with the minimum wages, it was decided that as and when the VDA is increased by the central government, that will be implemented by the industry. And from 2016, we have been constantly increasing the VDA every 6 months. And if you see the minimum wages, which was 307 in 16, has increased up to 392, which is about 87 rupees rise per day, which comes to roughly around 2,200 rupees per month, which is almost 28% rise in the minimum wages. So the statement which government is making right now that there has not been increase in the minimum wages, which is not true. We also agree that the minimum wages rate has to be increased. Based on the current minimum wage rates of the different states, what are the impact which will happen due to this increase in the industry, and we suggested that the increase can be made to the extent of 435 rupees per day. But recently we have been hearing from the Labour Department that the rise will happen. I have personally written to CM regarding this, that you don't take any hasty decision in this regards, because it will not only affect the industry. Even if I want to also point out that government is also employing the contractual laborers which are not paid properly as per the minimum wages right now also. They have been not paid ESI, PF. If we dig out in this, government will have to shell out more than 100 crores by way of compensating this contractual labor.
CRZ वाठारांत रेंव काडप सोंपें जावचें हे खातीर 2011चे अधिसुचोवणेंत दुरुस्ती करून रेंव काडप कायदेशीर करपाचो यत्न करतले. ते खातीर केंद्र सरकाराक गाराणें घालपाचें थारायलां. पर्यावरण मंत्री निलेश काब्रालान सांगलें. रेंव काडपाचे प्रकार दोन कडेन घडटात, CRZ एरियांत आनी हेर कडेन. CRZ वाठारांतल्या रेंव वेव्हार केंद्रा कडेन संबंद राखून आसत जाल्यार CRZ वाठारा भायले म्हटल्यार नॉन CRZ वाठारांतले रेंव वेव्हार राज्य सरकाराक लागतात. सगळीच कडेन बिनधास्त रेंव काडप चालू आशिल्ल्याचें NIOन दाखोवन दिलां अशें निलेश काब्रालान सांगलें. प्रेसामध्ये खूपशे चर्चा जाता की सँडाचो इशू जो हा CRZ आसा. आता सँड बाय नोटिफिकेशन वी हॅव बीन ट्रायंग दॅट सँड should be allowed in the state of Goa for extraction कायदेशीर. आणि अनफॉर्च्युनेटली खूपशे गोष्टी ते डायरेक्शनान वचोंक ना. आणि वी हॅव बीन आस्किंग द सेंट्रल गव्हर्मेंट टू चेंज द CRZ इन CRZ एरिया. See, there are two types of sand extraction. एक पयली क्लियर करता तुमकां. एक is sand extraction in CRZ area is governed by the notification of the CRZ Act of the central notification. Outside CRZ, it is the state act which comes into. So I am talking about specific in the CRZ area where sand has to be extract जावपाक जाय. तितू भितर we have been asking the central government to change and we are processing and we are asking them to give us, allow us permission, because in CRZ notification it is only allowed in dry river belt, which is after rains when the river becomes less, that is the time the sand can be extracted, but otherwise it cannot be extracted. So आमचे खंयचोच river dry जायना आनी उरता ओलो. So that is why in the CRZ area, because there are non-CRZ areas also where sand can be extracted, where CRZ regulations don't come into effect. In the CRZ area, we have been trying and we had a meeting, Secretary has also mentioned, आमची NCDMA meeting जाल्ली on 1st September, where all these points were discussed. But however, we have to make a change in the act. So now 11 is already over. So we are making in 2019, we are making representations where we may as coastal, I have talked to my competitor from Maharashtra, Karnataka, not to Kerala yet, where all these coastal states where we have a problem where we don't have dry river beds, we should be allowed, because Army at the state of Goa, technically for last 2 years, plus 2 years, we are now, NIO has been appointed to give us study and they have shown us that sand accretion is happening on both the sides. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी. सिकेरी मयेच्या विठ्ठल रखुमाई मठ मंदिरान आपले खाशेलेपण राखून दवरलां. ह्या मठाचो संस्थापक पुंडलीक होबळे संवसाराक अंतरलो आसलो तरी मठ मंदिरांत जाती धर्मनिरपेक्ष विधी कर्मकांडांची परंपरा चालूच उरल्या. अंदू हांगा 10 दिसांचो गणपती आकर्षक देखाव्या सयत पळोवपाक मेळटा. सिकेरी मयेच्या विठ्ठल रखमाय मठ मंदिरान आपलें खाशेलेपण राखून दवरलां. ह्या मठाचो संस्थापक पुंडलीक होबळे संवसाराक अंतरलो आसलो तरी मठ मंदिरांत जाती धर्मनिरपेक्ष विधी कर्मकांडांची परंपरा चालूच उरल्या. स्वामी पुंडलीक होबळे हो स्वतः जात आनी धर्माच्यो वण्टी मानिनाशिल्लो आध्यात्मीक पुरूश. मये शिकेरे त्याने विठ्ठल रखमायेचे व्हडले पाशाणी मुर्तीची स्थापना केली आणि दुधाचो अभिषेक आणि हेर विधी कर्मकांडा खातीर हे मंदिर सगळ्या जातीच्या सगळ्या धर्मांच्या लोकां खातीर उक्ते केलें. मासीक पाळी आशिल्ली बायल आसूं वा घो भायर पडिल्ली बायल आसूं, दादले इतलोच तांकां मान आनी मेकळीक दिल्ली. अंदू ह्या मंदिरांत 10 दिसांचो गणपती पुजला. आकर्षक देखावे केल्यात. चार 5 वर्सां जातली आमी हे देखावे करतात. पयलीं म्हाजे बाबा पुंडलीक होबळे रामा होबळे हे करताले. तरेतरेची चित्रां आसतालीं आनी ते
2 वर्सां जाली ते गेल्ल्या कारणान आमी हो चित्र आमी करपाचें ठरयलां. आनी आतां अनंत चतुर्थी आसतली, लोकांची भरपूर गर्दी आसता. म्हाजो मॅसेज आहा की सगळ्यांक जे कोण व्हिडिओ पळयतात जावं युट्यूबा वरसूनय मेळोंक शकता आमकां, जर इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या जाल्यार आमकां अनंत चतुर्थीक भरपूर गर्दी करात. तुमचे येवप जावन हांगसर हे अंदू आमी 10 दीस आसतले आमचे अनंत चतुर्थीक विसर्जन करता. मडगांवच्या पोलीस स्टेशनात गणपती पुजतात. आयोजन समितीन वाठारांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर चित्रकला आनी रांगोळी सर्त घडोवन हाडली. 30 वयर भुरग्यांनी वांटो घेवन हांगातली कळाशी आनी प्रतिभा दाखयली. विसर्जना दिसा इनामां भेटोवपाचो सुवाळो जातलो. आज आमी मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन आशिल्लें आनी अरावंड 30 ते 35 भुरग्यांनी पार्टिसिपंट जाले फ्रॉम डिफरंट स्कुल्स. आनी हेंचो रिजल्ट जो आसा पळय न्हू, भुरग्यांनी बरें काडली आनी तेजो रिजल्ट जो आसा पळय न्हू तो आमी गणपती पायता त्या दिसा दवरलेलो आसा. आमचें रांगोळी कॉम्पिटिशन जाल्लें, तितून खूब जाणांनी पार्टिसिपंट जाल्ले. तेंचो रिजल्ट आमी हेका दवरला, गणपती पायता त्या दिसा दवरला. रिस्पॉन्स बरो आशिल्लो तो भुरग्यांचो सगळ्यांचो. रिस्पॉन्स एकदम बरो आशिल्लो. खूब जाण भुरगे जे स्कुलांचे ल्हान भुरगे येयल्ले आनी तेणी बरें ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन तशेंच रांगोळी कॉम्पिटिशन भाग घेतले आनी बरें काडले तेणी. गोवा 365 खातीर सिकेरी मयेच्यान संदीप पिळगांवकार आनी मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. कर्नाटक आनी वेस्ट बंगाल दर्यादेगेर वाठारांत कमी दाबाचो पट्टो तयार जाल्ल्यान अदमासा प्रमाण राज्यांत व्हडलो पावस पडपाची शक्यताय आसा. काल सांजे वेळार पणजे वाठारांत व्हडलो पावस पडिल्ल्यान स्मार्ट सिटी उदकापोना गेली. आयजय व्हडल्या पावसाचो अदमास आशिल्ल्यान प्रवास करतल्यांक खाशेली जतनाय घेवपाची शिटकावणी दिल्या. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.